बाजूबालाचो हुकूच सुट्टा कानाची मळसुदूच पड डिसरिस्पेक्ट कशें मेळटा लोकां कडल्यान म्हळ्यार लोक लायनी रावले बेगीन यो म्हाजें कितें वायट दिसलें जाल्यार काय ना काय प्रॉब्लेम ना कमेंट करात मागीर स्ट्रेट फॉरवर्ड दिता म्हाका मागीर ते उगी रावपाकूय जायना हें सगळें करून जेन्ना मेकअप आर्टिस्ट पळय भायर वयता व्हंकलेक धाडून न्हू सगळीं जाणां न्हू अशी पळयता मेकअप आर्टिस्टाक जशें की आमी कितें चोरून व्हरता आतां व्हंकलेक. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग. सो फ्रेंड्स, तुमी म्हणटले आयज साडी न्हेसोनशे बसला ते बी स्टुडिओन. सो फ्रेंड, रिजन अशें आसा की वेडिंग सिजन स्टार्ट आनी आयज फर्स्ट ब्रायड आशिल्ली ऑफ दीस सिजन. बरे भशेन केली. काल तिजो हळदीचो मेकअप बी आसलो तो केलो. तुमी ब्लॉग पयला आसतलो हो मेळटलो तुमकां, लग्नाचोय मेळटलो. आनी हांव म्हळ्यार ती आमची अशी आमचीच ती म्हळ्यार वळखीची आसा. सो म्हाका इन्विटेशनूय आसलें. आमी 4 o'clock वा 4:30 अशें कितें तरी घरा कडेन तेच्या गेली ब्रायडाच्या. तुमकां ब्लॉग पळोवन कळटलें. ओल्ड गोवा सगळें जालें लग्न बी. आनी मागीर हांव घरा येवन मागीर हॉलान गेलें. हॉल खूब पयस आसलें बिचोलीम, म्हळ्यार हांगच्यान मातशें पयस. सो बिचोलीम जालें लग्न बरे भशेन. ताका सेकेंड साडी चेंज केलें, ताका जाय तसो तेजो लूक क्रिएट केलो. आनी आतां जस्ट हांव इवनिंग म्हळ्यार परत स्टुडिओन पावलें. हांवें हांगाच म्हजे कपडे बी दवरलेले, चेंज करले. बट पयलीं म्हटलें म्हज्या मनान कितें तरी आसा तें तुमकां शेअर करतलें. खरेंच खूब प्रॉब्लम फेस करचे पडटा मेकअप आर्टिस्टांक. सगळीं मेकअप आर्टिस्ट अग्री जातलीच, जी म्हाज्या भशेन पळय ब्रायडल बी करता न्हू, स्पेशली ती. खूब त्रास जाता आनी खूब न्ही अशें डिसरिस्पेक्ट कशें मेळटा लोकां कडल्यान. म्हळ्यार डिसरिस्पेक्टफूल नजर दिसता तेन्ना न्हू इतलें हें जाता ना की कांयच ना, कशें वर्थूच ना, व्हॅल्यूच ना अशें दिसता. आतां डिटेल हांव कित्याक सांगता ना, अपकमींग म्हाज्यो खूब ब्रायड्स आसा आतां. सो स्पेशली तेंकांय बीन हें कळोवनी, प्लस दुसरे लोकांकूय म्हळ्यार जितले लग्न एटेंड करपा येता पळय ते लोकांकूय कळोवनी आनी सगळ्यांक बरें मॅसेज पावोवनी. कित्याक अशें सांगले शिवाय तें कळना. मेन म्हणल्यार हांव सांगता जे कित्याचे बद्दल पळय सांगपाक सोदता न्ही तें म्हणल्यार जेन्ना व्हंकल पळय सेकेंड साडी चेंजाक वयता न्हू तो पार्ट. हांव नको म्हणजे कितें जाता तें सगळ्यांक. आतां हेच वेडिंगाचें न्हू, ह्या वेडिंगा वचून म्हाका ती याद येयली. इतलें तेंप म्हळ्यार सिजन काबार जाल्लो न्हू आनी म्हाका ती याद नाशिल्ली. सो आतां परत सिजन स्टार्ट जालो. सो आतां म्हणया ऑलमोस्ट लास्ट सिजनान न्ही सगळेच जितली ब्रायडांक हांवें सेकेंड साडीक गेला पळय सगळे कडेन म्हाका हेच मेळ्ळा. आयकपाक, पळोवपाक, करपाक थोडे जाणां समजून घेता. ताका लागून हो व्हिडिओ करता आनी म्हाजे ब्रायड्स पळय अपकमींग आसा न्हू तांकां हो व्हिडिओ धाडटा. कित्याक म्हाका प्रॉब्लम परत हे नाका आनी हांवूय मागीर स्ट्रेट फॉरवर्ड दिता. म्हाकाय मागीर ते उगी रावपाकूय जायना. सो फ्रेंड, ते सगळें तुमकां हांव शेअर करता की कितें एक्चुअल प्रॉब्लम जाता. आतां हिंदू वेडिंग म्हटल्यार मुहूर्ताचोच आसता, सगळ्यांक खबर आसा. मुहूर्त कसो आसता तो आमकां खबरच ना. एकदां 10:30, 11:15, 11:30, 12:15, 12:30, 1 अशें मुहूर्त आसता. ओके. आनी आजकाल कितें जाता, मुहूर्त लग्न लागलें म्हणटकूर जी फर्स्ट जी विधी आसता पळय म्हळ्यार मेन सगळे फेरे सगळी शास्त्रबद्ध जी विधी आसता पळय ती पयलीं जाता. पयलीं तशें जायनासलें, चेंज करून जातालें. आनी आतां कितें जाता पयलीं जाता. बट जे आतां चडशे पयलींच करता ते जेन्ना ते नववारी न्हेसलेली आसता व्हंकल आनी मागीर सगळें जातकूर फोटोग्राफर आपूण तांकां भायर आउटडोर्सान व्हरता. सारकें लक्ष दियात आं, लक्ष दिवन आयकात. सगळे आर्टिस्ट, एक लग्न म्हळ्यार खूब आर्टिस्ट काम करता. मेकअप आर्टिस्ट, डेकोरेटर्स, फ्लोरल ज्वेलरी मेकर्स, फोटोग्राफर्स, केटराचे डिफरंट हे आसता. सगळे आर्टिस्ट काम करता. बट सगळे कडेन कशें कितें मेळटा तें तुमकां सांगता हांव. केटरर आपलं जेवण लायता थंय, फ्लोरल आर्टिस्ट आपली फुलां बिलां करून तो गेलो, डेकोरेटर आपलें काम करपाक गेलो, फोटोग्राफर कसो ना कसो आपल्यालें काम करून घेताच. कळ्ळें. तो भायर व्हरता पयलीं बेगीन येवन पोर्ट्रेटान. फोटोग्राफरूय सांगता की इतल्यांक येवंक जाय. 12:00 लग्न आसल्यार 11:00च्या पयलीं पावोंक जाय, 10:30 अशें बी टायम दिता फोटोग्राफर. त्या प्रमाणे मेकअप आर्टिस्टाक वयचें पडटा अर्दे रातचे. आनी ते फोटोज बरे येवपाक आनी त्या टायमार पावपाक आमी काम करता थंय रातभर म्हणल्यार जाता. ते करून तेजे फोटो खातीर तांकां धाडटा. जालें. मागीर ते लग्न जालें, लग्ना कडेन घेता, विधी जाली, परत फोटोग्राफर भायर घेवन वयता. अर्दे वर, 1 वर, हांव नको कितलो टायम डिपेंड्स. फोटोग्राफरांनी वायट धरून घेवचें न्हू, खरें तें उलयता. सो तेजे ताका कित्याक ना फोटो ना जाल्यार पे करून फायदो कितें तें जालें. ते समजून घेता. तेन्ना लोक लायनी रावता, तेन्ना लोक जेवपाक वयता, ते सगळें करता. आनी ते फोटोग्राफी करून घामान सगळें पयलींच ते लग्न विधी जाता म्हळ्यार
गरमेक मातसो कितें जाल्लो आसता, मेकअप हालना पण ताका टचअपाची गरज आसता. पिनर लावन हे सगळे न्हू हांगा तांबडे जाल्ले आसता, हळद लागलेली आसता, सगळे दसलेले आसता. त्या हालतीन आनी तांदूळ जेन्ना माथ्यार घालता म्हणल्यार अक्षदा घालता न्हू, ते इच केंसा भितर इतले तांदूळ भरलेले आसता. नॉर्मल आसा ते, कित्याक ती आमचे विधीच तशी आसा, ते आसता. हार आसता म्हणजे हे सगळो पार्ट सगळो हांगा सुद्दां तांदूळ दसलेले आसता. हे कोणाक खबर आसना, ते पयसल्यान ती व्हंकलेचे हे बरें आसता पूण ते परत करपाचे खूब आसता तेका. हे सगळें करून जेन्ना पळय भितर येता न्हू व्हंकल चेंज करपाक, तेन्ना कितें करता लोक पयलीं कितें करता, मुहूर्त लेट आसा म्हळ्यार पयलीं जेवपाक वयता विधी जाता तेन्ना. बरोबर आसा, जेवन घेवचेच कित्याक फ्री आसता न्हू जेयली म्हणटकूच लोक कितें करता लायणी रावता. कित्याक लायणी रावता, लायन व्हडली जाता तांकां विश करून वचपाचें आसता. जशी लोक लायणी रावली न्हू, सारकें आयकाता म्हाजी स्टोरी, दुख्ख बरी कहानी मेली. फोटोग्राफर सुशेगाद अर्देवर फोटो काडून मेकळो, थंय बरें वताक बीन पोज घेता दिता, तेन्नाच लायणी रावता थोडो वेळ. पूण तेन्ना कोणाचेर प्रेशर येना, कांय येना. जेन्ना व्हंकल न्हेसपाक येता पळय दुसरी साडी आनी लोक लायणी दिसता पळय, तेन्ना फॅमिलीचेर दोनूय सायड फॅमिली वायट धरून घेवं नाका. म्हाजे सुद्दां घरांतल्या लग्नाक हेंच जाता, म्हाजे सुद्दां घरच्या लग्नाक हेंच जाता. घरांतल्या दोनूय फॅमिलीचेर न्हू प्रेशर येता, म्हळ्यार लोक लायणी रावले, बेगीन यो 2-2 मिनटांनी टक टक टक, 2-2 मिनटांनी दार धरता. जाले कितें चल्लां, कितें म्हणपाचें म्हाका कांयच कळना. आमी कितें टायमपास करता भितर, केन्ना तुमकां न्हू सेकंड सारी करता ऑर टचअप दिता न्हू, तो लायव्ह टायम स्टार्ट करून तुमकां दाखयता थंय कितें कितें चलता तें. तेन्ना तुमकां कळटलें कितें कितें जाता तें. तुमकां दादल्यांक कळना तें कळना, दादल्यांचें हांव म्हणना, पूण दादल्यांकूय कळपा जाय. न्हवऱ्याचे कितें ते कपडे काडले, दुसरे कपडे घातले, जाले. व्हंकलांचें कितें कितें बारीक आसा तुमकां डिटेल सांगू जाल्यार सांगता हांव. मेन म्हटल्यार आनी कितें कितें जाता थंय हांव केन्नाच हें शेअर करिना. बाजूबालाचो हुकूच सुट्टा, कानाची मळसूदूच पडटा, आनी कितेंच जाता. कोणाचें कितें शेणलेलें आसता, कोणाचें कितें ब्लावजूच मेळना, घागरोच विसरली, असले प्रकरण जाता. आमी मागीर कितें कितें एडजस्ट करता खबर ना. माळच तुटलेली आसता, हारच सुट्टा, आनी कितें जाता. कशें तुमकां सांगपाचें तेंच म्हाका कळना. आनी अशें दारार वाजोवन वाजोवन बेजार हाडटा जाणा. भितरलो मनीस पॅनीक तो पॅनीक, न्हेसोवपी पॅनीक, व्हंकल तर रडपा लागता. तुमचें आपलेपण जर आसा न्हू, तुमी पयलींच मायंड तुमचें सेट करात. फॅमिली मेंबर्सूय म्हणटा हांव, कोणीय जावं ती मागीर, म्हाजी जावं तुमी जावं कोणीय जावं, तुमी मातशें समजून घेयात. लोक लायणी रावला म्हणून तुमी बेजार जावनाका. अशेंय हांव म्हणना की एक वर घेवपाचें, अर्दे वर घेवपाचें, 15 ते 20 मिनटां लागता चेंज करपाक. कोणाक लागचें ना. तुमी नॉर्मल लग्नाक वयता न्हेसता जाल्यार साडी न्हेसपाक तुमकां 1 वर लागता. कोण कमेंट करा कोणाक लागना जाल्यार, न्यू कोण आसता ती. साडी बेश्टी न्हेसपाक 1 वर लागता. आनी तेका साडी न्हेसून तेजे हेअर टचअप, मेकअप टचअप आनी सांगता कितें करता तें करपाक तुमी 20 मिनटां रावंक शकना. आनी हें सगळें करून जेन्ना मेकअप आर्टिस्ट पळय भायर वयता व्हंकलेक धाडून न्हू, सगळीं जाणां न्हू अशी पळयता मेकअप आर्टिस्टाक, जशें की आमी कितें चोरून व्हरता आतां व्हंकलेचे, ऑर व्हंकलेक हांवें भितर बंद करून दवरलेले, अशें लूक दिता. सो आमकां आमचे प्रोफेशनाकूय रिस्पेक्ट ना आनी मनीसपण एज अ मनीसूय रिस्पेक्ट ना. चोर कशें हळू भायर वचपाचें कितें. आतां म्हाका हांसोंक येता पूण म्हाका रागूय येता. म्हाका रागूय येता खरें. थंय विशाखा हांसता म्हाका पळोवन. ना बट इट्स ट्रू. आनी एक म्हळ्यार सामकी जाम. आतां पळय म्हाजी हालत पळोवन तुमकां कळटली काय खबर ना, कितें आसा फ्रेश हांव. पूण राती 3:30 उठून हांव गेल्लें ब्रायडाच्या घरा. 3:30 उठलेलें आनी 4 भायर सरलेलें. त्या ब्रायडाच्या घरा गेल्लें, ते सकाळच्यान तशेंच आसा हांव. आनी सकाळचे ते मेरेन 10:30 पर्यंत उबे आसले. काबार जाला, पार्लरान येयला म्हळ्यार स्टुडियोन येयले. 2 स्टुडंटां आसलीं, तांकां कितें ते इन्स्ट्रक्शन दिलें. सकाळचे अपर्णा आसलें म्हज्या वांगडा. अपर्णा मागीर चेंज करून येवन बी ते आपलें काम करपाक लागले. मोबायल दवरलो तेजे कडेन एडिटींग करपाक. आनी परत सगळें म्हाजी साडी ते सगळें हांवें रेडी दवरलेलें पॅक करून. ते सगळें गुठलोवन हॉलान वचपाक भायर सरलें. ब्रेकफास्ट लेट केलो, 10:30 ब्रेकफास्ट केलो आनी मागीर हॉलान वचपाक भायर सरलें. हॉल आसा 1 वराचे वयर वाट. थंय गेलें. थंय वचून हांव न्हेसलें, कित्याक हांव न्हेसनासतनाच गेलें, म्हजे कडेन जायनासलें त्या टायमार. पांय वळयले म्हजे. मागीर हांव थंय वचून न्हेसलें. सारक्या टायमार विधी चालू आसतना पावलें. थंय वचून हांव न्हेसलें आनी बसलें व्हंकलेची वाट पळयत. मागीर व्हंकल येयली.
व्हंकल येतकूर ताका हांव न्हेसलेलें आसलें, हांवें ताका तशेंच चेंज सगळें केलें तेजें, सगळें करून ताका धाडलें आनी धाडलें म्हणटकर मागीर आमी अटेंड बीन केलें आनी आतां सांजचे घरा पावला. म्हाजो हांवें मेकअप सुद्दां करूंक नासलो खरें सांगता, बेश्टो एक कॉम्पॅक्ट पावडर लावन लिपस्टीक लावन, कित्याक स्वता मागीर न्हेसोंक जायना, टायम आसना, टायमार पावूंक जाय न्हू, दुसऱ्यांक दिल्लें उतर मोडूंक शकना. आनी आतां तुमच्या मुखार बसला, आतांच हांव करतलें म्हटलें. आनी म्हाजे ज्यो अपकमींग ब्रायड्स आसा प्लीज नोट करात, 20 मिनटां तरी तुमी दवरा लक्षान. 20 मिनटाच्या पयलीं तुमी दारार मारप ना, पयलीं म्हाका डिस्टर्ब करप ना, आनी रुमांनी ते सगळे 4-5-10 जाणांनी येवप ना. ते रुमांतले कितें लाडू नाल्ल कितें आसा ते पयलींच भायर दवरप. हांव खरें सांगता, खरें एंटरटेनिंग खूब जाता, वाज येता म्हाका, सामको बेजार येता. कित्याक ते दार काडपा आनी दार लावपाकूच टायम वयता. कितें करपाचें तितूनच टायम वयता. ते हातीन कितें पिनी काडटा ते थंय धरपाचें, नाल्यार व्हंकलेकय ओडून हाडपाचें आनी दार काडपाचें. मातशें इमॅजीन करा कितें हालत जाता ती. नाल्यार तेजे थंय सोडपाचें अर्दी साडी तेजे आनी दार काडपा येवपाचें, आनी तुमकां विचारपाचें कितें जाय, कितें नाका जाल्लें. मातशें तरी चिंतपाक जाय न्हू मनशांनी. व्हंकल येता भितर, व्हंकल येताच पयली प्रोसेस कितें करता तुमी, टायम मेजा कितलो लागतलो. व्हंकल येतात तेचो हार काडटा सांबाळून, हार काडटा आनी तेजे मातशें फाफुडटा तांदूळ. दादल्यांक हे स्पेशल, न्हवऱ्यांकूय बीन तुमकां कळपाक जाय न्हू कितें करता ते. तांदूळ सगळे फाफुडटा. थर्ड स्टेप आसा न्हू, कितें करता खबर आहा, बाजूबंद काडटा. हांगा भांगराचे फीत आसता बाजूबंद, ते काडटा. कित्याक ब्लावज चेंज करूंक जाय, ते काडटा आनी मागीर घालपाकूय टायम लागता. ते इजिली वचना, आनी पिनी बीन लायिल्ले आसता तेच काडपाक टायम वयता. ते बाजूबंद काडटा, सांबाळून दवरता. भांगर ते परत घालपाचें आसता, कळ्ळें न्ही. मागीर तेजी साडी सोडयता. हांगा पीन काडटा, साडी न्हू नववारी, हांगा पिनी कितल्यो पिनी लायिल्ले आसतना सोडोवपाक 5 मिनटां पावना. पूण आमी ते फास्ट करता. हांगची पीन काडटा, काशेची पीन काडटा, पांयाची पीन काडटा, हांगा लायिल्ली ब्राह्मणी स्टायल ती पीन सगळी पिनी काडून गाठ सोडयता आनी कापड सोडयता तेजें कापड सोडून ताका बाबड्याक पयलीं वॉशरुमान धाडटा. जस्ट इमॅजीन, सकाळचे 6-7 कापड न्हेसतात, कळ्ळें न्ही. आनी कापड न्हेसले की वॉशरुमान वचपाक मेळना. आतां हें फोडून सांगचें पडलें म्हाका. कापड न्हेसलें म्हणटकर वॉशरुमान वचपाक मेळना. ते सकाळचे 7-6 वा तेज्या बेगीन वा 8 थंयच्यान 1.5 ते 2 मेरेन विदाउट वॉशरूम करून रावचें पडटा व्हंकलेक, कळ्ळें न्ही. तेन्ना जेन्ना ताका सोडयता न्हू तेन्ना ताका वॉशरुमान धाडटा. आतां ताका 2-3 मिनटां लागचें ना वॉशरुमान. तेजें वॉशरूम जावन येयलें म्हणटकूच ताका ब्लावज चेंज करपाक परत ताका हेल्प करतात. हातीन चुडो आसता, तुमकां खबर आसतलो. तो ब्लावज असो करून काडटा, दुसरो ब्लावज तो चुड्या वयल्यान चडटा, म्हणल्यार तेवूय टायम इमॅजीन करा. सगळो टायम न्हू नोट करा आनी म्हाका कमेंट करा. तो मागीर ताका सांबाळून ब्लावज घालूंक जाय. तो ब्लावज घातलो म्हणटकूच ताका घागरो घालूंक जाय. घागरो घातलो म्हणटकूच ताका साडी, ती साडी हांव 5 मिनटांनी न्हेसयता. प्री प्लीट आसूं वा प्री प्लीट नासूं, ती साडी ताका न्हेसयलें जालें. साडी पयलीं न्हेसयता. साडी न्हेसयली म्हणजे ताका पिवपाक बी ऑलरेडी हाड म्हणून सांगता. मागीर ताका पिवपाक 1-2 मिनटां दिता. तें जालें मागीर टचअप स्टार्ट करता. टचअप कितें, पयलीं आमकां पिनर काडची पडटा. ती बी पुसून काडूंक मेळना, मेकअप आसता न्हू पोना, ते सांबाळून काडचो पडटा. तो काडलो म्हणटकीर तो पॅच परत भरचो पडटा. ते तांबडे जाल्ले आसता. फोटो बरे येवचे ना जर आमी टचअप करना जाल्यार. सेकंड सेशन रिसेप्शनाचे फोटो सगळे तांबडे येतले. तो सारके परत तो टचअप दिवन, पावडरींग करून, ब्लशर परत दिवन, लिपस्टिकूय एकदां चेंज करपा पडटा. पूण थंय प्रेशर पळयता आनी व्हंकल बाबडी म्हणटा आसूं नाका, आसूं तीच आसूं अशें करता. म्हणटकर थंय लोकांक प्रेशर लागून एक दीस पळय तेंचो बिगडे आसता न्हू, ते तेंचो प्लॅना प्रमाणे जायना. तेंकां विश आहा तशें जायना. तेंच्या मनांतली विश मारून तेंकां लोकां खातीर धांवचें पडटा, और फॅमिली दार दवरता म्हूण धांवचें पडटा भंयान. लिपस्टीक चेंज करपाचें ना जाल्यार बाकीचे हायलायटर आसता आनी कितें आसता ते सगळो टचअप दिलो, स्प्रे मारलो, ताका एक 5 मिनटां जाय. मागीर केंसांचेर येवचें पडटा. हे केंस सगळे अशें जाल्ले आसता. कित्याक ते सगळे तांदूळ घालता, हार घालता, माळ घालता, कितें कितें करता न्हू शास्त्रां, ताका लागून ते सगळे अशें जाल्ले आसता. ते बसोवचें पडटा, तांदूळ झडोवचे पडटा, स्प्रे मारून ते सगळे सारकें करचें पडटा. आनी आमी फर्स्ट सेशनाक जी फ्लावर्स लायता पळय न्हू तेजेर ती सेकंड होटी भरतना फात्यो फुलां सगळीं मुंगरिल्लीं आसता. ते तशेंच धाडपाचें ताका, काय ते काडून सारकें करपाचें. ते काडपाचें आसता न्हू तेन्ना टायम लागना.
एक 15-20 मिनटां जे काम आसता 5-5 मिनटांनी दाळ धोडयल्यार कशें जातलें. प्लीज स्टॉप दीस. विश आसता फर्स्ट महाराष्ट्रीयन लूक चडसो, सेकंड साऊथ इंडियन लूक जाता तो साडयेक. सो कमरपट्टा तो काडून तो घालपाचो आसता. गळ्यान कितें दुसरें जाय जाल्यार एडिशनल. मागीर थोड्यांक ती बनाची गणी करपाची आसता, ताका ती सगळी डेकोरेशन लावपाचें आसता. खूब कितें आसता. सो प्लीज ट्राय टू अंडरस्टँड आनी आमकां कल्प्रेट करनाका आनी कल्प्रेटाचे दोळे भरून पळोवनाका. कळ्ळें न्हू. सो आमचो तितून कांय हात ना आनी व्हंकलेक थंय बसोवपाक कांय इंट्रस्टूय ना आनी तितून म्हाजो कांय फायदोय ना. जितले बेगीन जातलें न्हू तितलें म्हाका धांवपा मेळटलें घरा. म्हाका मातशें रेस्ट मेळटलें. म्हाका तें घेवन बसपाचें ना. पूण म्हाका काम म्हाजें परफेक्ट केल्लें जाय. लिपस्टीक बी चेंज करपाक मेळना न्हू. म्हाका मागीर इरिटेशन जाता. कित्याक एक फर्स्ट लुकार जी लिपस्टीक आसता ते कोडार त्या कलराचेर सूट जाता ती लायता न्हू. सेकंड चेंज करता म्हणटकीर त्या कलराचेर वयता तसली लावपा नाका. आनी तेजे 2 सेशन म्हणटकूर ताका मातशें डिफरंट दिसपा नाका मागीर. सो लिपस्टीक काडपाक ती पयलीं काडूंक जाय वेट वायप्सान, मागीर ती दुसरी लावंक जाय. हें सगळें करचेंच पडटा. नाजाल्यार सेकंड सेशन तुमी घेवं नाका. स्ट्रेट फॉरवर्ड. बेस्ट तुमकांय बरें आनी म्हाकाय बरें. सेकंड साडी तुमचें तुमीच करा. मेकअप आर्टिस्टांक आपोवच नाका. टेन्शन गेलें. कळ्ळें न्ही. सो म्हाका हें सगळें तुमकां सांगपाचें आसलें. ताका लागून आतांच बसलें सांगपाक. आनी तुमकां वायट दिसला जाल्यार कांय ना. वायट दिसलें जाल्यार तुमचो पॉयंट ऑफ व्यू म्हाका सांगचें आनी म्हाजें सारकें अशें दिसता जाल्यारूय म्हाका सांगचें. कित्याक सांगपाचें आसलें कंप्लेन अशी न्हू. म्हाज्योय ब्रायड्स पळयता आनी इन्क्वायरी करता तीवूय व्हिडियो पळयता न्हू. सो तेंचे तूं तांकां कळटलें आनी ती पयलींच मातशी सांगून दवरतली, कितें तरी तयारी करून दवरतली. पूण म्हाका तुमकां सांगपाचें आसलें. आतां हांव चेंज करता, फ्रेश जाता आनी विशाखा म्हाका डबल च्या हाडून दितले. च्या पिता आनी मागीर मातशें बसता. वयचें ना इतलें बेगीन. पार्लरान रावतलें, वाज बीत लायतलें मागीर येतलें. ओके. सो रागार बी जावं नाकात. मातशी दुसरी सायडूय अंडरस्टँड करून घेयात. बेचारे ब्राइड लोगों को भी थोड़ा एन्जॉय करने दो अपने डे को. आपले दिसाक मातशें एज पर द्यार ड्रीम करूनय तांकां बाबड्यांक भुरग्यांक ती कडकडटा. भायर नॉक केलें म्हणटकूर आपयता. कर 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 आसूं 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 अशें करता बाबडी. काळकूट दिसता म्हाका की तुमी पे करता, फोटोग्राफराक पे करतली आनी ते हेंच्या खातीर बेश्टे. हांव म्हणना वरा भितर रावपाचें, लोकांक तिश्टोवपाचें ना. बट लोकांनी मातशें समजून घेवपाचें. आनी लोक हरशीं कांय म्हणना. तें हांव सांगपाक तुमकां विसरलें. लोक फक्त लायनी कित्याक रावता. येवचे पयलीं लायनी कित्याक रावता. येयले म्हणटकीर रोखडो नंबर येवन तांकांय वचों जाय न्हू. वर्कींग डेज बी आसता. सगळीं लग्नां संडे आसना. ताका लागून ती लायनी रावता. व्हंकल येतकूर धांवतली लायनी तशें आसना न्हू. ती बेश्टी लायनी रावता. ही घरची रोखडी भिता आनी एक न्हवऱ्याकूय सुशेग पडना. आपल्याला जालें म्हणटी जालें, येना जालें येना जालें करता. आनी एक न्हवरे न्हू बरें अंडरस्टँड जाता. खरें अशें सांगता तुजें जातकूर तूं कर सुशेगाद. तुजें जातकूर आपल्याक रिंग दी तेन्नाच आपूण भायर येता. शी बेस्ट न्हवरे तसल्या. सगळ्या चेडे भुरग्यांनी तशें जावचें. अशें म्हळ्यार लिमिटेड. सगळे सायडीक जस्टीस दिवंक जाय. कळ्ळें. व्हंकलूय खूब टायर्ड आसता. हळदी दिसा तर हालत करता तिची. उदकान बुडोवन काडटा थंड उदकान. खोकली मारता दुसऱ्या दिसा. थोड्यांक तर जोर सुद्दां येता लग्ना दिसा. सांगता तुमकां. म्हाज्या मुखार ब्रायड्स न्हू गुळयो सुद्दां घेता. काकूट दिसता ब्रायडांची एक एकदां. आनी आखी रात जागरण आसता तांकां. हळदी दिसाय सकाळ फुडें उठयता आनी हळदीचे रातचे बीन लेट न्हिदप जाता आनी सकाळ फुडें मागीर हांव सतोवपाक वयता. काकूट दिसता तेंची. सो प्लीज फ्रेंड्स अंडरस्टँड जाया. आनी म्हाजें कितेंय वायट दिसलें जाल्यार कांय ना, म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना. कमेंट करा तुमी. ओके तर चलत तर मेळया आमी फुडल्या व्हिडियोन. असली कंप्लेंट घेवन येवचें ना परत. फुडलो नॉर्मल ब्लॉग आसतलो. आनी थँक्यू तुमी म्हाजें आयकलें म्हणून. मातशें मन बरें दिसलें पळोवच्यान. अशें जाल्लें आतां बरें दिसलें. चला तर फुडल्या ब्लॉगान मेळया. तितलें म्हणसर बाय.